रावची थोड्याच वेळान सगळ्यांकडे मागता की त्यांच्यानी उपस्थिती फुटबॉल ग्राउंड असा त्या ग्राउंडार सगळ्यांनी आपली उपस्थिती रावची. रोकडीच आमकां मॅच पळोवपाक मेळटली, फुटबॉल मॅच जी जातली. दुसरो गोल पळोवपाक मेळटलो काय ना आणि असं करून विजय कडल्यान दुसरो गोल. बऱ्यातलो बरो गोल मारपाचो प्रयत्न पण बऱ्यातलो बरो सेव. तिसरो गोल पळोवपाक मेळटलो काय ना. कुछ नहीं है, अभी हम लोग फुटबॉल खेल रहे हैं, आगे पॉलिटिक्स का टाइम है. activities. So this type of activity is simply interaction of the people, of the youth with all of us, and you have seen how people have enjoyed the game. तेमान एक चान्स गावलो फुटबॉल खेळपाक येद्या व्हडल्या ग्राउंडाचेर आमी म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 5 वर्सां बीन जाली दिसता लास्ट टायम प्लेड फुटबॉल. राहुल गांधी, राहुल गांधी, कांग्रेस पार्टी, राहुल गांधी, राहुल गांधी. That's it. Let's play football. आप देखेंगे ना इलेक्शन का मीटिंग में हम जब आएंगे ना हम फुटबॉल लेके आएंगे फुटबॉल लेके आएंगे और आप देखेंगे कि हम भी फुटबॉल खेल सकते हैं.